हांव फर्नांडीस डगली आनी आज हांगा येवपाचो मुद्दो म्हणल्यार आज हांव व्हिडिओचेर चोयतालो आनी तुमच्या उल्याकूय आमी आमची टीम घेवन आमची सालसेताची टीम घेवन आज आमी हिंगा जमलोले आहाय आनी कारण म्हणजे ही IIT आज ह्यो IIT हे नांवान हे गोंय पिडेर करूंक सोदताय हे काबार करूंक सोदताय ह्यो कोणा पासत ह्यो IIT येताय त्यो कोणा पासत हे जायत्यो IIT न्हू प्लस कितलेय आतां ते मॉल येयले ही कोणा गेली ही अंबानी अदानी जिंदाल हे फॅमिली गेली आमचो गांव आमची जमीन आनी थिंगा जियेतात कोण मीन्स तेजो फायदो आमचे जमनीचो फायदो घेता कोण हे भायले येवन तांकां फायदो जाता आयज आमकां तेमी रस्त्यार हाडटाय एक एक प्रोजेक्टाचे ते आमकां रस्त्यार हाडटाय पयले सद्याक आमकां गोंयकारांक उदो ना आतां हे उदो ना त्या दोना हे जे कोण प्रोजेक्ट हाडटाय न्हू ते लोकांनी सगल्यांनी वचोन ते पंचायतीच्या सरपंचा देरा लागीं सेक्रेटरीच्या देरा लागीं वचोन बसपाचें सगळे कोडचे बीण घेवन गार्बेज उडोवपा लुकार ना बट हे IIT हाण ही गार्बेज उडयतले खूंय सारके रस्ते नासतना ते मेगा प्रोजेक्ट हाडटाय आनी होच जाण MLA आहाय जे इनवायट कोताय हाडय म्हूण आपल्यागे गांवांक 8 लाख 4 लाख टोटल 12 लाख एशकोन फिगर सांगताय 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा म्हूण आतां MLAकूय सांगता तुमी हेज्या डेव्हलपमेंटा नांवान ही लॉलीपॉप दिनाकाय एम्प्लॉयमेंटा नांवान आमी चोयले हे इंडस्ट्री हेन गोंयाक कितले जाण गोंयकार कामां आहाय ते आज पासून तुमचे हे बिल पास कोनाय लायक 80% रिजर्वेशन गोंयकारांक दिवपाचें हें बिल कितें येना हाजेर लक्ष दिवपाची गरज आहा आनी तुमी हे सॉर्ट आउट कोन आसतना तुमकां आनी IIT वो आनी कितें कसले मेगा प्रोजेक्ट वो मॉल्स ही गोंयांत हाडूंक मेळची नात आनी आमी सदां हेका अपोज करतले आनी आयज आमचे सगल्यांक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी तुमचो मोलादीक वेळ काडून आयज हे गांवांक कोडार हे फामिलीक आमी आदार दिवपाक पावल्यात आनी आमी सदांच तेंच्या उल्याक पावतले आनी हेज्या मुखारय तुमकां आमचो तरी गरज पडल्यार आमकां उलो मारत आमी येतले हुंयचो टायम जावं तो तर देव बरें करूं.